आयज आमी फेर्मिनाच्या नांवान जो रोड आसा मेन रोड अप टू द बीच एका आमी फेर्मिनाचें नांव दिता. हो रोड वील बी नोन एज फेर्मिनो फेर्नांदीस रोड. आनी हो भोवमान ताका फावो कित्याक ताणें एज अ सरपंच आनी वॉर्ड मेंबर जायतो गांवचो तसोच लोकांचो आनी आपल्या वाड्याचो भरपूर वावर केला, बरो वावर केला. लोकां पासत जायतो पोट तिडकेन तो वावुरला, जायत्या जाणांचे गरजेक पावला, आदाराक पावला. कोविडाच्या टायमार पासून जायत्या जाणांक रेशन लोकांक भायर सरोंक जायनासलें तेन्ना रेशन व्हरोन घरा दितालो, वखदां व्हरोन जाणट्यांक दितालो आनी जायत्यो स्किमी तेणें लोकांक करून दिल्यो. DSS, गृह आधार, सिनियर सिटीजन कार्ड्स आनी ते सगळे कंप्लीट केल्या बरोबर ताका सूख लागोन नासलें. तो सगळे कंप्लीट करून लोकांच्या दारार व्हरोन तेंची ते स्किमीचे कार्डां व्हरोन दितालो. तशेंच फेर्मीन जावन आसलो एक बरो फुटबॉलर, ताका फुटबॉलाचो खूब आवड आसली आनी जायत्या जाणांक ताणें मोटिवेट केलें फुटबॉल गेम फुडें व्हरपाक. तसोच जावन आसलो एक तियात्रीस आनी बरो कांतोरीस, बरीं कांतारां कंपोज करतालो आनी मधुर ताल्यान माचयेर म्हणून आपलो लोकांक खुशालकाय हाडटालो. हो ताचो उगडास आमी केन्नाच विसरोंक जायना. जो ताणें वावर आमच्या गांवां पासत आनी लोकांच्या हिता पासत केलोलो हो वावर आमी सदांच ताचो उगडास आमच्या काळजान दवरुया. आयज ताची भलायकी बरी ना, आमी सगळीं ताचे पासत मागता. ताची बायल ट्रिजा जाता ताचो जायतो सांबाळ करता, बरी सेवा करता. ताची धूय आसा ताचे बारा, ताची आख्खी फॅमिली ताचे सांगाता आहा. दीस रात मागणें ती ताचे पासत करता. सो आमी देवा कडेन मागोया ताची आदली भलायकी ताका देवान परतून दिल्या पुरो म्हूण, ताका पेगोवणेचो हात लावन बरो केल्या पुरो म्हूण आनी ताका बरो जावन आमचे मदें हाडल्या पुरो म्हूण ही देवा थंय म्हाजी मागणी उबारता. पयले सुवातेर खोशेची खबर कित्याक आयज पंचायतीन एक बरो निर्णय घेतलो आनी त्या रस्त्याक फेर्मीन बाबाचें नांव दिवपाक येवजिलें. देखून सगल्यांचे वतीन हांव पयले सुवातेर कांदोली पंचायतीक आनी आमदार बाबाक देव बरें करून म्हणटा. कित्याक जायते फावट जायते लोक आसात जाणी खूब समाजा खातीर केल्लें आसा, पूण जायते फावटी त्या मनशांचो उगडास करपाक आमचे लागीं घडोंक ना. फेर्मीन बाब एक आमचो इश्ट आनी खरो समाजीक वावरपी, ए रियल सोशियल वर्कर. आतांच सांगलां त्या प्रमाणे तो अनेक कामांनी गुंतलेलो आसतालो. आखो दीस हांगा थंय वचप, कोणाक आदार जाय तांकां आदार दिवप. जशें पयलीं सांगलां कोविडाच्या टायमार आमी सगळे लोक भियेताले भायर सरोन दुसऱ्यांक मेळपाक. त्या वेळार पर्यंत ताणें काळजीदारपणी फुडें वचोन कार्य केल्लें आसा. हांव जाणा जायते लोक GMCन वचपाक फाटीं सरताले त्या दिसांनी, पूण फेर्मीन बाब GMCन वचोन गोवा मेडिकल कॉलेजीन वचोन असल्या दुयेंतींक मेळोन तांची खबर घेवन तांकां घोटाय दिवन तो परतून येतालो. जायते लोक तातूंतले मेले, पूण जे मेले ते ताचो बरो मनान उगडास धरून मेले हातूंत दुबाव ना. तशेंच आमच्या गांवांत वाड्या वाड्यांनी ताणें बरें कार्य केलां. कित्याक जायते फावटी एक सरपंच जाल्या उपरांत तुवें आख्या गांवचें पळोवचें पडटा, आख्या गांवचेर नदर मारची पडटा. पूण हांवें फेर्मिनाक सरपंच आसतनाच न्हू, तो वॉर्ड मेंबर आसतना पर्यंत तो आख्या गोंयांत आख्या गांवांत कोणाक आदार जाय तांकां आदार दिवपाक पावतालो. हें ताचें खाशेलेपण आसलें. आनी आयज खरेपणी आमी केन्ना चिंतूंक नासलें की हे परी तो दुयेंत जायत म्हूण. हांव जाणा आमच्या बरोबर तो तियात्रांनी आसतालो आनी इतलो उमेदीचो की तियात्र बऱ्यांतलो बरो जावचो हें ताचें म्हत्व आसलें. इतलेंच न्हय, दुडवांचो आदार पासून तर जाय जाल्यार
तो फाटीं रावनासलो, पूण तियात्र परफॉर्मन्सान कसलोच उणाव आसचो न्हय ह्या मताचो आसलो. खरेपणी आतांच सांगलां ते प्रमाणे आयज तो आमचे मदें ना, हॉस्पिटलान आसा. आमी देवा लागीं मागोया ताका ताची आदली भलायकी परतून दिल्या पुरो म्हणून, आनी जशे परी तो आमकां सहकार दितालो, आदार दितालो, तेच परी फुडाराकूय तो आमचे मदें आसोन आमी देवाक प्रार्थना करुया. आयच्या ह्या दिसा जेन्ना ताच्या नांवान आमी रस्तो जाहीर करता तेन्ना पयले सुवातेर देवाक आर्गां दिवया, फेर्मीन बाबाक ही भेटवणी करुया, आनी आमी सगळे आमच्या भितर दुखी जावचे न्हय पूण खोशी जावया, कित्याक ह्या रस्त्या वरवीं फेर्मिनाच्या नांवाचो उगडास सासणाक उरतलो. Villagers of Kandolim are very happy. Today he is unwell. He is quite sick. His family members are over here. Our Sarpanch, Blaise Fernandes, our Sir Thomaji Cardosh is come over. Very famous theatrist, Katar Gurupi, Katar beside Gurbi. आणि या वाड्याचेर आणि या विलेजीन खूप काम केलां. खूप म्हणजे खूप काम केलां. बरें काम करपाक सदांच तो फुडें पावल मारतालो आनी लोकांची कामां करून दितालो. हिंगा सोडलीत न्हू, कांदोलीचे भायर बसून सावथ गोवा लोकांची बसून तो कामां करता. आनी असल्या मनशाक आयज पंचायत रेकॉग्नायज करता, गांवचो लोक रेकॉग्नायज करता, and Goa also recognizes such a great personality. We are praying for him to recover from his illness, and may God bless him with good health.